स्पीकर सर, आताच माननीय आमदार बाब फळदेसाय उलयतालो आनी ताजे पयलीं संकल्प उलयतालो आनी खूब जाण उलयताले. हे हांगाच्यान ते सायडीन गेल्ले डेव्हलपमेंट करपाक म्हणून भायर सांगताले. आतां एसेंब्लीन उलयतना बस ना, हुंवार आयला, शेतां बुडल्या, हांगा पावर केबल दिला पूण टेंडर जायना. आयक रे मागीर सांग रे तूं, आयक रे. कॉलेज बांदली ती हांवें मेन्शनच केलं ना, पण केला, भरपूर डेव्हलपमेंट केला. तुका म्हणचेच पडटा तें. स्पीकर सर, सगळ्यांक म्हणचेच पडटा, पूण हें पळोवन म्हाका बरें दिसता की हे 8 आमदार हांगाच्यान थंय वचून एसेंब्लीन येवन तरी तांकां खरें उलोवचें पडटा. ते मागीर देवा फुडें कितें उलयल्लें तें मागीर देवान सांगिल्लें बी त्यो खबरो सोड. तें तरी एक बरें दिसता की ह्या सभाघरांत सत्य म्हणटा तें उलोवचेंच पडटा. आनी सत्य म्हणटा तें अशें की लोकांची कामां कांय जायना.